इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. 1997 वर्सा नोव्हेंबराचे 18 तारखेर दिल्ली शारांत एका पुला वयल्यान शाळेच्या भुरग्यांक व्हरपी बस न्हंयत पडली आनी सुमार 30 भुरगीं सोंपलीं. जेन्ना ती बस पडली तेन्ना त्या बशी फाटल्यान एकटो सीख धर्माचो तरणाटो स्कुटरीर वतालो. बस पडली ताणें पळयली आनी स्कुटर ताणें कुशीन फुटपाथेर दवरली आनी तो उदकांत उडलो. आनी ताणें त्या बशींतल्यान कितलेशाच भुरग्यांक भायर काडली, वाटायली. खूब वेळो तो त्या म्हेळ्या उदकांत तो थंय आसलो. मागीर दुसरे आयले, फायर ब्रिगेड आयले आनी कोण कोण आयले, सगळे आयले आनी वो मागीर वयर आयलो आनी स्कुटर घेतलो आनी गेलो. कोणाकूच खबर ना त्या तरणाट्याचें नांव कितें, ताचो पत्तो कितें, तो खंय रावता, कांयच खबर ना. कोण एकटो तरणाटो आयलो, सीख तरणाटो, कित्याक ताच्या नेसना वयल्यान, कित्याक तांकां लांब केंस आसतात न्ही, ते अशे बांदतात, ताच्या नेसना वयल्यान तो सीख म्हणून कोणाक काडलें. पूण कोणें ताचें नांवूय विचारूंक ना आनी ताणें जावनी कोणाक सांगूंक ना. तो गेलो. आनी एक घडीत घडलें. एका क्रिस्तांव मनशान, ताका आमी पेद्रू म्हणुया, ताणें आनी एका गरजेवंत आसल्या एका क्रिस्तांव मनशाक, अनवळखी मनशाक, ताका आमी पावलू म्हणुया, ताका आदार केलो. तेन्ना हो पावलू पेद्रूक विचारता, तुजें नांव कितें, तूं खंय रावताय? तेन्ना पेद्रू पावलूक म्हणटा, तूंय क्रिस्तांव, हांवूय क्रिस्तांव. तुवें सान लुकाच्या वांजेलांत जेजूची बऱ्या सामारित्याकाराची वपार आयकूंक नाय? तो सामारितान थंयसर वाटेर पडलेल्या मनशाक आपल्या गाडवाचेर बसयता आनी ताका व्हरता आनी ताची सगळी कितें करूंक जाय तें करूंक लायता, पयशे फारीक करता. ताचें नांव तुका खबर आसा? तो म्हणटा, ना, तातूंत नांव ना. हांवूय तसलोच सामारितान, म्हाका नांव नाका. तुका म्हजी गरज आसली, हांव तुजे गरजेक पावलो, जालें. पळया, त्या सीख तरणाट्यान एका बऱ्या सामारितानाचें काम केलें. ताका नांव नाका आसलें. ताका फकत त्या वेळार आपणें कोणाक तरी आदार करूंक जाय, कित्याक ताका पेंवपाक खबर आसली. देखून तो न्हंयत उडलो, नाजाल्यार तोय बुडोवन मरता आसलो. तो दुसऱ्यांक पावलो. आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक निस्वार्थी मनान सेवा करपी मनशां जावंक जाय. नांवा खातीर नाका. आमचें नांव छापून येवंक जाय, आमचो फोटो येवंक जाय आनी लोकांक सगळें आमची सगळी तोखणाय करूंक जाय. पळय, असली गजालींत आमी जर बुडलीं जाल्यार आमची सेवा निस्वार्थी जायना. तेन्ना आमी नांव मेळटा थंयच धांवता. आमी असलीं मनशां जावंक जाय आनी असल्या मनशांची गरज ह्या संवसारांत आसा आनी तसलीं मनशां आसात. नांव नासतना तीं दुसऱ्यांक आदार करतात, दुसऱ्यांच्या गरजे आकांताक पावतात आनी ताचें इनाम तांकां देव दिता. कित्याक जेजू म्हणटा, कोण पेल्याक एक पेलो म्हणजे ग्लास उदक जर दीत, ताचें इनाम ताका मेळटलें. उदक, एक पेलो उदक, ल्हान वस्त, चिल्लर वस्त, ताचें सुद्दां इनाम मेळटलें म्हणटा जेजू. म्हणजे दुसऱ्यांक पळय आमी कितें बरेंपण करता तें खंयच वचना, ताचें इनाम आमकां मेळटलेंच. तें आजूच मेळूंक जाय अशें कांय ना. तें आज मेळत, फाल्यां मेळत, वा आमी मरतच आमकां मेळत. म्हणटच आमी त्या सीख तरणाट्या भाशेन नांव नासतना
तोखणायची आशा करिनासतना दुसऱ्यांच्या गरजांक आकांताक पावची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.